शुभारंभ कार्यक्रमात आमच्या मध्य हजर असतात आमच्या फोंडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष बाबा आनंद नाईक, आमचे फाटले माजी राज्यसभेचे खासदार विनय तेंडुलकर, आमचो कुट्टीचो सरपंच, उपनगराध्यक्ष, काउन्सिलर्स रितेश, अपूर्व आणि बाकी सगळे काउन्सिलर्स, समोर असलेल्या माझ्या पत्रकार मित्रांनो आणि फोंडेकार भाव आणि भयणांनो, जसं आम्ही म्हटलंय की रवी नाईक हांच्या शिवाय पहिलीच फोंड्यांतली मिटींग आनंदान आज तुका मुद्दामून याद केले. हांवूय आज परत एकदा कैलासवासी रवी नाईक, माजी मुख्यमंत्री, माजी कृषी मंत्री, माझ्या सरकारांतलो माय कॅबिनेट कलीग हांकां याद करता. मनीस गेल्या उपरांत तांच्यांनी केल्लें काम हें सातत्यान सगळ्यांच्या मुखार उरता. फोंड्या मतदारसंघा खातीर केल्लें काम हें सदोदीत फोंड्याकार याद दवरतले आनी त्याच बरोबर गोंया खातीर केल्लें तांच्यांनी काम, विशेष करून कूळ आनी कुंकार ह्या कायद्या खातीर तांच्यांनी केल्ली याद सदोदीत ही लोकांक सदोदीत याद उरतली. हांव फुडें वयता आसतना म्हजें घर ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज फोंड्यांत आयलां आनी म्हजें घर ही योजना कित्याक आमी 4 तारखेक फाटल्या 4 तारखेक पुराय गोंयभर देशाचे होम मिनिस्टर अमित शाह हांच्या हस्ते ह्या योजनेचो शुभारंभ केलो आनी आज ही योजना आमी पुराय मतदारसंघांतल्यान सगळ्या मतदारसंघांनी सामान्य मनशाक फायदो जावचो म्हणून ही योजना पावयता. म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत सामान्य मनशाचें घर हे कायदेशीर जावचें म्हणून आमच्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. मागीर ते कौंदुलात जागेक बांदलेले आसुनी, मागीर ते गव्हर्नमेंट लँडात बांदलेले आसुनी, आपल्या जागेक बांदलेले आसुनी, 1972च्या पयलींचे घर आसुनी, ओके, किंवा 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलें घर आसुनी, अशी वेगवेगळी घरां जी कायदेशीर जावची म्हणून आमच्या सरकारान पयलेच फावटी म्हजें घर ही योजना राबयल्या. आनी म्हजें घर ही योजना राबयता आसतना आमकां चिंता आसा सामान्याची, आमकां चिंता आसा गरीब मनशाची, आमकां चिंता आसा जे गांवांत जेणे कोणी बारीकशे घर बांदून रावता त्या मनशाची. मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येना आनी मनीस वयता आसतनाय बी कांयच घेवन वचना. तो पुराय आयुश्यांत एकूच घर बांदता, एकूचदा घर बांदता, आपले 15-20 लाख रुपया जमयता, म्हणजे आपली पुंजी कितें आसतली तितली जमयता आनी बारीकशें एक घर बांदता. तो रेन काडटा, वस्ती घालून दवरता, कितें आसा ना तें करता आनी 10-12 लाख रुपया जमोवन तो खंयचे तरी कंपनीचे पयशे घेता, खंयचे तरी कारण ताका बँक खंयची लोन दिना आनी आपलें एक बारीकशें घर बांदता. आनी तें घर बांदल्या उपरांत जर ताका खंयच्या पंचायतीची नोटीस येयली, कबुलातीची नोटीस आयली, कोर्टाची नोटीस आयली, ताका भंय दिसता, तेजो प्रेशर वाडोंक लागता, ताका एटॅक येता, तेजो BP वाडटा आनी थोड्या जाणांचेर तर संकट येता. आनी जर फाल्यां सकाळी ताका जर कोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर घर डेमोलिश करचें पडलें जाल्यार तो कंप्लिटली म्हणजे तो सामकोच खचून वता, तो आनी परत वयर सुरूंक शकना. आनी गोंयांत जर तशी पळयत जाल्यार कितलीशींच घरां ही वेगवेगळ्या पद्दतीन अशी घरां आसा म्हणून ह्या सामान्य मनशाचें घर हे घर कायदेशीर करचें, कायमचें कायदेशीर करचें म्हणून आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या. आतां हेतून घर कोणाचें कायदेशीर जातलें आनी हांगा बसलेल्या लोकांक आनी फोंड्यांतल्या लोकांक कसो फायदो मेळटलो हेंय मुद्दामून सांगता. पण आमकां चिंता आसा तुमची, पण हेका विरोध कोणी केलो? कोणी विरोध केलो हेका? विधानसभेत आतां तुमी पळयलां आसतलें कोणी केलो? कोणी केलो? कोण ते अपोजिशन? काँग्रेस. आनी कोण? आनी कोण? आनी कोण? हांव हे इतक्याच खातीर विचारता, विधानसभेतले भाशण थोड्या जाणांनी पळोवंक ना आसतलें आनी आमी जर घरा रेग्युलरायज करता आसत हांच्या पोटान कित्याक चुकता? हांच्या पोटान कित्याक चुकपाक जाय आसतलें? हे जे विरोधक सांगतात आमी व्हडले म्हणून इतक्या तेंपाक हेंच्यांनी कित्याक करूंक नासलें? अरे सामान्य मनशाचें घर जर रेग्युलरायज जाता आसत जाल्यार काँग्रेसीच्या पोटान चुकपाची गरज कित्याक आसली? तांच्यांनी कित्याक हाडयलें तें? अरे बिल पिनून कित्याक उडयलें? विधानसभेत तेंच्यांनी सांगलें हांवें रातची 11 जाल्ली, 11 सगळें डिस्कशन करा म्हणून. अरे म्हजे घर ह्या योजनेचेर म्हाका खबर आहा, हांव गांवांत रावपी मनीस, लोकांच्या घराचे प्रॉब्लेम कितें हें हांव जाणा, पूण 11 सांगलें हांवें तुमी डिस्कशन करात, तुमकां प्रॉब्लेम कितें आसा तिकरात.
हांव उत्तर दिवपाक तयार आसा. विधानसभा 1 पर्यंत निर्णय जाता. 9 रुपया लागले बिलूच पास करू नका. अरे बिल पास करू नका म्हणजे सामान्य घरां रेग्युलरायज करपाचे ना. सामान्य मनशाक सुखात रावलो नाका तुमकां. अरे कमुदातले घर मोडटा, प्रायव्हेट लँडातले घर मोडटा, ताजे घर कायदेशीर जाल्ले नाका. हांच्या पोटान कितें दुखताले. हे बंगल्यांनी रावतात. हांकां बारीक मनशाचे पडलेले ना. हांकां इलेक्शनात फक्त ते वापरपाक जाय. तुजें घर मोडटलो म्हाका मत मार. आयज पर्यंत हेच सांगत आयिल्ले आसा. तुजें घर मोडटलो म्हाका मत मार म्हणून. आणि तेका लागून सांगता हांव, तुम्ही पळयलां आसतलें विधानसभेत तेंच्यांनी रातचे 11 बिल पिनून उडयलां तें पळयलां आसतलें. बेलाच उबे रावल्या तें पळयलां आसतलें. स्पिकराच्या समोर वचून तेका गाळी सोडटा त्यो पळयल्या आसतल्यो. आणि इतकेंच न्ही तर तेंच्यांनी ते भायर सरून तो स्तंभ आहा ताच्या भायर येवन बसले. प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्यो आणि वेगवेगळे सांगतात. आणि कित्याक करचे. आपल्या फुडल्या पिढयेक प्रॉब्लेम उरचो न्ही. कायमची जागा आपल्या नावार जावची. जाल्यार हावजींग लोन जर काडपाक जाय आसत जाल्यार त्या 20 पॉयंटांतल्या जाग्याचेर सुद्दां तुमकां फॅमिली वाडली ग्राउंड+1 घर बांदपाक जाय जाल्यारय तुमकां हावजींग लोन मेळटलें. आणि केन्नाच कोर्टाच्यो कटकटी उरच्यो न्ही म्हणून आपल्याक केन्ना नोटीसीचो भंय उरचो न्ही. शांतपणे आपल्याक न्हीद येवची, डायबिटीज जावची न्ही, प्रेशर वाडचो न्ही. हाज्या खातीर हो प्लॉट जे आसा रेग्युलरायज करून घेवपाक जाय. आमी खंयसरूच फायल मारिना. 30,000 रुपया प्लॉटाचे जर आसत, 60-70,000 रुपया रेग्युलरायज करपाचे आसत, 1 लाख रुपयात पोन्ने बांदलेले घर हे कायमचे रेग्युलरायज जातले. हाज्या सारकेली संदी परत येवची ना. आणि हे सगळे करपाक आमी कायदो केला, बेश्टो हाडूंक ना. आमी कायदो करून हे सगळे करता. आमकां म्हणजे लोकांक हे कायदेशीर रावून दिवपाक जाय. हाज्या फुडें जो कोण बेकायदेशीररित्या करता आसत जाल्यार ताजें घर ताका बांदूंक मेळचें ना. हे सरकार स्ट्रिक्टली सांगता. आणि म्हणून तर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आज फोंड्या मतदारसंघातल्या म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणींक हांव परत एक आव्हान करता. म्हणजे येता त्या 6 म्हयन्या भितर सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरून घेवपाचे ही जबाबदारी हांवें घेतल्या. कांयच चिंता करूं नाकात. आणि नवीन आमदार निवडून दिल्या उपरांत सनदी दिवपाकूय बी हांवूच तुमच्या मतदारसंघात येता. ही कांय चिंता करूं नाकात. खातीर म्हाजेर विश्वास दवरात की हे सरकार हे तुमच्या खातीर आसा. सरकारात आसलेलो फाटलो तुमचो मंत्री आनी आमदार बाब रवी नाईक हाजें जें स्वप्न आसा म्हणजे त्यांनी स्वप्न पळयले कूळ आणि मुळकार. म्हाका याद आसा अजूनय बी जर विधानसभेत कूळ आणि मुळकाराचेर जर कोण उलयलो जाल्यार पात्रांव उबो रावतालो, राव म्हणटालो तशें कशें. हांव सांगता हे सांगतालो पात्रांव हे अजूनय म्हाका याद आसा. आणि म्हजे घर जेन्ना स्कीम हांवें दिसता रातची 11 हाडली आणि 11 दिसा जेन्ना बील पास केलें येवन म्हाज्या हातीक फाटीर थापड मारले. बरें गेले तेतून ना म्हणपा लागलो पयले फावटी म्हणाला सामान्य मनशाक जे आसा न्याय दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तुवें केलां म्हणटालो. पयले फावटी बहुजन समाजातल्या घराचो जर विचार कोणी केला आसत जाल्यार तो तुवें केला म्हणपा लागलो. हे सांगपी पात्रांव आसा त्याच पात्रांवाच्या मतदारसंघातले सगळ्या घरांची जबाबदारी जी आसा आज मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव घेता इतकेंच सांगता. आणि तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करून बरें. भाटकाराच्या लग्नात कितल्याची घरां ते आदवेन करात. भाटकाराच्या हितून बरेंच जाण आसा. आणि 1972 पिढीची जुनी घरां कितल्याची आतां आदवेन करात. आणि नवीन जागे कितल्याचे आपल्या ओन लँडान आपले घर बांदला आता ते रेग्युलरायज करपाक जाय. रोका बरें आसा. हांव सगळ्या हेच्या फॉर्माच्या बद्दल एकदाच सांगता. सगळ्या जाणांक कॉमन कितें आसत जाल्यार 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडन्स सर्टिफिकेट. सगळे जाण फाल्यांच्यान वांगडा डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान धांवनाकात. त्यांच्या ऑफिसान गर्दी पडटली ना जाल्यार सगळ्या जाण जर मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर फुडले 6 म्हयने आसा. आणि फुडल्या 6 म्हयन्यांक वेळ पडल्यार हांव सांगता कोणाची जबाबदारी हांव घेता आणि कोणी घेवपाची गरज ना. प्रत्येक वार्डात हांव प्रोग्राम घेता जेणे करून ताका रेजिडन्स सर्टिफिकेट, एफिडेविट, फॉर्म भरपाचो ताचे करून दिवपाचे. फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्याक हांव ताचो प्रोग्राम लायता आणि सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरून घेता. ओके. त्या खातीर पात्रांव ना म्हणून तुमकां कमी भासची न्ही. हाज्याच खातीर सांगता पूर्ण फोंड्यात सगळ्या वार्डांनी सगळे कडेन प्रोग्राम लायता आणि सगळ्यांचे म्हणत जाले जाल्यार त्या फाल्यां ताच्या ऑफिसार वांगडा 400 लोक वयतले. आतांच फॉर्म भरपाचो वांगडा रेजिडन्स दी म्हणून धांवनाका खंयसून. हांव तुमच्या वार्डांनी सगळो प्रोग्राम लावन दिता. तुमचो प्रत्येक कावन्सिलर जो आहा तो प्रत्येक कावन्सिलर इनिशिएटीव्ह घेतलो आणि तुमचे फॉर्म भरतले. कांय चिंता करूं नाका. सेम वे पंचायतीन करता. पंचायतीन
वेगळो कॅम्प लायता आनी ताका सगळ्या जाणांचे एफिडेविट करपाक जाय, फॉर्म भरपाक जाय, रेजिडेंस सर्टिफिकेट काडपाक जाय ती काडुया. गव्हर्नमेंट लँडार तेंच्यांनी बरें भाटकाराच्या लँडार कितें जाणांची घरां ते आदवैन करात, भाटकाराच्या हितून बरेच जाण आसा आनी 1972 पयलींची जुनी घरां कितें जाणांची आतां आदवैन करात आणि नवीन जागेत किती जाणांचे आपल्या ओन लँडार आपले घर बांधला आता ते रेग्युलरायज करपाक जाय. रोका बरें आसा. हांव सगळ्या हेच्या फॉर्माच्या बद्दल एकदाच सांगता, सगळ्या जाणांक कॉमन कितें आसत जाल्यार 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडन्स सर्टिफिकेट. सगळे जाण फाल्यांच्यान वांगडा डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत धांवनाकात, त्यांच्या ऑफिसांत गर्दी पडटली ना जाल्यार. सगळे जाण जर मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर फुडले 6 म्हयने आसा आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांक हांव वेळ पडल्यार हांव सांगता कोणाची जबाबदारी हांव घेता आनी कोणी घेवपाची गरज ना. प्रत्येक वार्डात हांव प्रोग्राम घेता जेणे करून ताका रेजिडन्स सर्टिफिकेट, एफिडेविट, फॉर्म भरपाचो ताचे करून दिवपाचे. फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्याक हांव ताचो प्रोग्राम लायता आनी सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरून घेता. ओके, त्या खातीर पात्रांव ना म्हणून तुमकां कमी भाशे न्ही, हाच्याच खातीर सांगता पूर्ण फोंड्यात सगळ्या वार्डांनी सगळे कडेन प्रोग्राम लायता आनी सगळ्यांचे म्हणत जाले जाल्यार त्या फाल्यां ताच्या ऑफिसार वांगडा 400 लोक वयतले, आतांच फॉर्म भर म्हाका वांगडाच रेजिडन्स दी म्हणून धांवनाका खंयसून. हांव तुमच्या वार्डांनी सगळो प्रोग्राम लावन दिता. तुमचो प्रत्येक कावन्सिलर जो आहा तो प्रत्येक कावन्सिलर इनिशिएटीव घेतलो आनी तुमचे फॉर्म भरतले, काय चिंता करूं नाका. सेम वे पंचायतीन करता, पंचायतीन वेगळो कॅम्प लायता आनी ताका सगळ्या जाणांचे एफिडेविट करपाक जाय, फॉर्म भरपाक जाय, रेजिडन्स सर्टिफिकेट काडपाक जाय ती काडुया. गव्हर्नमेंट लँडार तेंच्यांनी